कोण सांगतलो? लाभ इंटिमसी ते पहिले हे शिकलेले ते पहिले आयतारा गिविंग म्हणजे कितें? गिविंग म्हणजे कितें? व्हॉट प्लीजीस गॉड, राईट? सो पहिले आमी शिकले इंटिमसी आणि आता आमकां कितें आमी इंटिमेट रिलेशनशिपान पावूंक जाल्यार कितें करपाक जाय? हाव वी कॅन हॅव अ इंटिमेट रिलेशनशिप. Praise God. Thank you, Jesus. Yes, are we ready? Yes. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 So, कोणा उडासा last time? कोणे बरयल्या? Last Sunday. Yes, love. But we went a lot of in detail. We need to know That we praise in the beginning because I just wanted to check. We need to know to trust Him. We know we need to test Him and we need to depend One on by Him. one, huh? Say it again. We need to know to trust in Him, to test Him, when to test Him, on what to test Him. We learned all that, and to depend on Him. Praise God. Test, depend, and Trust. trust. Test, depend, and trust. Praise God. देवान सांगला देवाचे टेस्ट घे म्हणून. जेजू सांगला की आम्ही ताचे टेस्ट घेऊन जाय म्हणून. So that means what? That means what? In which area we should test God? Giving. So that's the only area you said that you can test Him. So standard principle that Luke 6:38 म्हणता पळय. ओके? टी. देवाचो राजवट कसो चलता? दिवपाचेर. संसाराचो राजवट कसो चलता? हांगा आदींच्यानूच सुरवातीच्यानूच देवान praise God, hallelujah. Because the pen who next time we will remember to buy some books and pen so that The small. praise God. Thank you, Jesus. Only for elders, but only for elders I'm saying. For children, we will give the pencil and thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, जे गेले फावटी आमी शिकल्या कितें? दिवप देवाक मानवता आनी सगळें दिवप न्ही. पळय, केन आनी एबेलांनी दोगांनी दिले देवाक. दे ऑफर्ड, दे ब्रॉट अ ऑफरिंग. ओके, दिवप म्हणल्यार देवा फुड्यान ऑफरिंग हाडलें. पूण दोगांयचे मानवलें ना, एकल्याचें. सो तूं कसो दिताय? देवाक मानतात. देवाचे आमी जाय त्या फावटी दिवंक सोदता पण म्हाका जाय. आमकां सदांच दिवपाचें आतां कितें सोयी जाल्यार म्हाका पळय कितें जाय पळय तेका दिवप. पण देवाक कितें जाय तें आमी नकळत तेच शिकल्या गेल्या. देवाक जाय कितें? प्रेज गॉड. सो मेन आमी लास्ट टायम कितलें एग्जाम्पल उदाहरण घेतलें बायबलांतल्यान. आमकां जाय म्हणजे देवाक जाय कितें in His way. When the sacrifice takes place in His way. Praise God. Thank you, Jesus. So दिवप
हितूनय कंडिशन आहा. आमी जायते फावटी कितें आहा देवाक दिता. फर्स्ट कितें म्हणून आमकां आमचो उरलेलो टायम आमी देवाक दिता. देवाक उत्तम टायम जाय हो आमचो उरलेलो टायम देवाक दिवपाचो. उत्तम जागो म्हणजे पयलो आनी वयलो जागो तो उत्तम उरलेलो. प्रेज गॉड. आमकां अजून खबर ना देवाचो उत्तम कितें म्हणजे कितें देवाक लायक. देवाक जर पयलो दर्जो दिता म्हणटा जाल्यार श्योरली खंयच्याय कामां धंद्यान पासून आमी काम जें करता देवाक बाराबर घेवन चलता. ताजें उतर कितें म्हणटा तें घेवन आमी चलता. आमकां दिसता ते प्रमाणे कितें चलता तें सोडून आमी देवाक कितें दिसता देवाक कितें बरें दिसता देवाक कितें आवडटा. प्रेज गॉड. देवाक कितें प्लीज जाता. जर इतलेशे आमी शिकले आमचे सोडले आनी देवाक कितें लायक जाता ते प्रमाणे जर आमी तेका दिवंक पावले आमकां आमी कोणूच आनीक गरीब उरची ना ओ आनी तुवें हो पिडे आमी त्रास भोगूंक शकता. सो बघा अजून पासून आमी देवा कडेन आमच्योच लिस्ट सारके आमी मांडल्या. आमच्योच लिस्ट आमकां कितें जाय पळय लिस्ट मांडल्या. सोलोमनाक पळयत जाल्यार न्हू ताणें एकूच लिस्ट मांडलेलें. ताणें ना हेल्थ मागले ना पयशे मागले ना आनी कोण मागले ना किंगडम मागले ना आनी कितें मागले ना पावर मागलो ना आनी शक्ती मागले काय मागूंक ना. मागले कितें विजडम मागप म्हणल्यार देवाक सारकें मानवताले. सारको देव सारको प्लीज जालो सॅटिस्फायड जालो. कित्याक ताणें कितें मागयता आमकां चड चड कितें पयशांची चड गरज पयशे मागूया. पयशे आतां सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जाता कशें समजता आमी. पयशांचे सगळे प्रॉब्लेम आमचे सॉल्व जाता. आमकां पयलो टार्गेट हे संवसार मानी पळय की ना. सोलोमनान कितें मागलें सो जाणवाय व्हडले संवसारचे ग्रेस काय व्हडले हे आमकां कितके सोदमला घरा पावतकूच हे आमकां आवट जाता. एक जायना मागपाचें कितें जे कितें आमचें लिस्ट आहा पळय जाणवाय सोडून बाकी सगळें लिस्ट आहा. हॅलो what are you asking every day angel of the Lord? Huh? You asking mind of Christ that is given. That you don't need to ask. Only your time is to believe what is given. That's why we are confessing so that our mind believes that what we are. We renew our mind. To tell our mind and to be conformed. Because what I say every day becomes a stronghold. Praise God. आमकां खबर ना की आमी माइंड ऑफ क्राइस्ट आहा बॉडी ऑफ क्राइस्ट आहा. आमकां खबर ना. रिमाइंड मायसेल्फ तुका म्हाका उल्हास करून घेवपाक आनी म्हाज्या मनाक सांगपाक कित्याक मन हांगा थिंगा उडक्यो मारता. सो ओल्ड टेस्टमेंटान सोलोमनान जे मागले पळय तेणें मागचे पण बायबलान मागचे म्हणटा पळय हांगा पजल दिला विजडम मागचे क्लियरली सांगता. आनी थोडे कितें म्हणटा दारार माग ओपन जातलें. तूं माग तुका मेवतलें. माग बायबलान खंयचोच म्हणटा माग पयशे माग तुज्या हेल्थ माग हे माग कांयच म्हणिना. खाली मागपाचें म्हणटा एकूच तें विजडम जाणवाय. आमकां कितल्यांक खबर आहा की जाणवाय मागूंक जाय म्हणून आनी आसल्यार पासून आमी कितले जाण मागता. आमकां जो जाणवाय
आजची गरज आसा. प्रेज गॉड. आम्ही मागल्या डेली आणि त्या प्रेयर वाचून विजडम अँड गायडन्स करून कितने गरजेचे ते प्रेयर. थँक्यू जीजस. माझ्या भाषेत आहे ना, हांव सदांच मटेरियल रिव्ह्यू वाचतालो. मटेरियल जाल्लें. प्रेज गॉड. रिटर्न आलं म्हणजे किती जाय मानी आणि देवान ते तितूंतल्यान सगळें ते काय जालें. प्रेज गॉड. म्हणून जेन्ना आपल्या जिवितांत देवाचे मिलाप घडटा कितले कॉन्फिडन्स येता, कितले शिवर दिसता, कितले बरें दिसता, कितले रेस्ट येता. आपल्या जिवितांत जेन्ना पळयता देवाचें काम करता आनी उडक्यो मारून मागीर गोंय सांग बरें दिसता. मागीर ए गॉड वर्क मेळ्ळी न्ही. देवान कसलें कसलें काम केलां म्हाज्या जिवितांत. प्रेज गॉड. आजू पासून एकूय काम दिसती पडना कितें आहा. बरें देव आहा. देव एक्सिस्ट करता ओ ना खबर ना. दुबावाचें लायफ, डाउटफुल लायफ, येस और नो. मातशें दुयेंस एक 2 दिन तुवें बरें म्हणलें तरी वचना. कितें जाता भितरल्यान दुबाव येता की ना रोखडेंच. कित्याक वचना. देव आहा जाल्यार वचोंक जातलें. हांवें सांगलेलें आहा तशेंच केलां. कित्याक वचोंक ना. प्रेज गॉड. आनी सगळ्याक बेस्ट म्हटल्यार जितले आमी ताजेर रिलेशनान आसा, इंटिमेट रिलेशन जर आसप म्हणल्यार सोल्म भाशेंत तूं कितें मागचे पयलें तुजे काळजाचे तुजे काळजान कितें आहा पळय तें रोखडेंच देव तुका दिवन काडटा. विचारचे पयलींच. जायते कडेन म्हाका दिसता कितें विचारचे पयलीं रोखडेंच दिवन काडटा. प्रेज गॉड. हालेलुया. The intention of your heart, जे कितें आहा पळय, intention not of your mind but of your heart. जे कितें आहा पळय तें तुका रोखडेंच दिवन काडटा. विचारपाची पासून गरज ना देवाक. तेकाच खबर आहा कितें जाय तें. खाली इंटेंशन सारकें आसपाक जाय आनी रिलेशनशिपान सारकें आसपाक. इफ यू हॅव अ रायट रिलेशन डिवोर्स जाता. A husband and wife, when they have a right relation, आणि कितें वाद विवाद जाता एकामेकाक राग काडटा बी ना. इनफॅक्ट मोग येता. हॅलो. आनी जे कोणाचे पटना, जे कोणाचे रिलेशन इवन गो वायलात आसूं न्ही आनी पटना एकामेकाचे, दोगूय रिलेशनशीप सारकें ना, डिवोर्साक पावता. रिलेशन कट ऑफ जाता. येस और नो. आनी आमोट रिलेशनशिपान आसूं जाल्यार कितें जातलें. आमचे भितर जे आमकां कोण बरो आहा ताका आमी कितें करपाक जाय. जो कोण आमकां बरो ना कितें जाता वी कॅन लव देम. आय लव यू, आय स्वीट हार्ट म्हणटा आनी केन्ना म्हणटले. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. एके वाटी हांव सारखे देवाचे मानवले दुसरे वाटी कोण येलो. प्रेज गॉड. कोणा म्हणाले अहंतर करतले कितें सायन करतले आनी नाल्यार दोळ्यान तरी दाखयतले आय एम नॉट हॅपी. दोळ्यान जायते उलयता आमी. येस और नो. वॉट वी कॅनॉट डू इन स्पीकिंग. दोळ्यान दाखयता म्हाजें इंटेंशन कितें आहा तें. थ्रू युअर आयज यू कॅन शो वॉट कायंड ऑफ इंटेंशन्स यू हॅव अगेन्स्ट. सांबाळून राहा. Last week there was an incident. An angel. Mike. सगळ्या फाटल्यान खूब आहा. आयकूंक सुद्दां तुजी स्टोरी. Story no. Last week कितें जालें आनी एंजलान म्हाका एक सांगलें दोनूच वे आहा एका सिच्युएशन फेस करपाक. रिस्पॉन्ड आनी रिएक्ट. रिस्पॉन्ड मामा म्हणपाक लागलें एकूच वाट, दॅट इज लव. React you will have 100 ways to react. But responding, there's only one way. You don't have to think. So you have to respond, not react. The nice instructions is giving. Holy Spirit instructions is giving. Praise God. Praise God. Hallelujah. So, हांगासर आमी रिएक्ट बी जाणा, रिस्पॉन्डूय जाणा. हे सिंचर उलयता. थोडे जाण हे रिस्पॉन्ड आनी रिएक्ट म्हळ्यार खबर ना. तें सोडून दी. आमकां the one who knows react and respond. Even there वचून
पॉजान काय उरता की आम्ही रिॲक्ट करता थोडो मुवमेंट इतले पॉजान उरता की रोखडेच रिॲक्ट जाता नाल्यार रोखडेच पॅनिक तरी जाता नाल्यार दूख तरी जाता नाल्यार आनी कितें तरी दुबाव तरी येता आनी हुंय ना हुंय आमची उतरां भायर नाल्यार डीप कोती बरी कितें म्हणटा वारी चिंतनेन पडटा वय की ना कोती बरीच जाता प्रेज गॉड सो हांगासर इन अ रिलेशनशीप रिएक्शनाचे टायम चान्सच ना इन अ रिलेशनशीप ओनली दॅट इज वाय दॅट रिलेशन स्टँड्स तेका 10 वर्सां जावली 20 वर्सां जावली 50 जावली आनी 100 जावली दॅट रिलेशनशीप नोबडी कॅन लिव हे रिलेशन तुका प्रेज गॉड आनी हे केन्ना जाता खरोच तूं रिलेटेड आहाय जाल्यारूच when you are truly related to the Lord and in this intimate relationship is what it is not about what I like, it is about what my opponent like. Marriage life मान जर आपल्या गोवा कितें लायक आपल्या बायले कितें लायक आमी तें शिकले न्हू जेन्ना okay and like which what we are in the word of God out of word of God we don't like it but we husband or wife म्हाका कितें out of word of God कितें जाता we now know to pray for him, Lord, your form, your wisdom unto him. तुझी जाणवान ताका बोल्लाय तुज्या मोगान बोल्लाय तुज्या आशिर्वादान बोल्लाय एका बॉक्सनेन बोल्लाय आनी तूं रोखडोच देवाचें उदान वाडयलाय हें आमचें मागणें आमच्या मोगाची लव्ड वन्स आय एम टेकिंग द नेम ऑफ माय लव्ड वन जावं तो घोव बायल भुरगीं कोणी जावं दॅट दे आर सेव्ड प्रेज गॉड आनी स्क्रिप्चर घेवन तुमी येता फॅमिली जो एकलो सारवार आहा आख्खी फॅमिली सारवार जाता तुजें उदक म्हणटा तें 100% करेक्ट पयलें म्हणजे सारवार जावपाचें इम्पॉर्टंट आयज पासून कितें जालें जाल्यार आय शूड बी सेफ एवरी टायम एवरी मुवमेंट रेडी आसपाक जाय एक जेजू म्हणटा हांव चोरा भाशेन येतलो जेन्ना हांव येतलो पळोवपाचें पासून ना त्या टायमार तुजे दिवल्यो आनी तेल बरोबर रेडी आहा ओ हांव येतकूच राव मातशें हांव मातशें तेल घेवन येता हॅलो प्रेज गॉड आनी तो रिच मॅन इफेर्नान पावलो तो इफेर्नान वचून त्या उज्यान वचून सोदमता कितलें इम्पॉर्टंट साल्वेशना तें तो आतां आपलें जालें तें जालें आपल्या भावाक सारवार करूंक सोदता जे अय्याश केल्लो जे सारकें ब्रँडेड म्हणून इतले ते जियेताले आतां तो लाजरसाक पळोवन ताका जाय कोण तरी वचून तांकां जावं तो वा जावं लाजरस धाड म्हणटा आमकां कित्याक आमकां एटलिस्ट पळोवन ते बिलीव करतले की आमी ते सांगता पळय ते जे अय्याशी करता पळय ते जे संवसारान आमी जे संवसार तितून बुडल्यात पळय ते सारके न्हू ते रोखडेच डिफरंट तुका गावतले मन बदलपाक जाय आतां गरज ते लाजरस पळय ताणें कश्टावलो बरें आहा पूण थोडोच वेळ पण जिवीत ताका साश्टीक गावलें प्रेज गॉड सो हांगा सो इवन लाजरस रिच मॅन म्हणजे तो ग्रेस्काय मनीस तो सांगता ग्रेस्काय बोलो तो मनीस इफेर्नान आहा पळय तो सांगता धाड आनी अब्राहम सांगता एक तुका सांगता एका धाड ओ तूं वच ते चेंज जावचें ना कित्याक तांचे पासून पळय पुस्तक उरला तांचे पासून जो ते तांकां आयकना तुका आनी लाजरसा पासून आयकपाचें म्हणटा की ना हॅलो जो कोण पळय पुस्तक सांगता तो आयकना आनी तो आयकतलो कोणाचें अब्राहमान सांगला एक पळय पुस्तक शिकोवपाक थंय प्रॉफेट्स आसा थंय पास्टर्स आसा थंय इव्हँजलिस्ट आसा थंय टिचर्स आसा प्रिचर्स आसा जायते लोक आसा देवान विचून काडले तेंची जर आयकना बुकांतलें कितें बरयलें तें जाल्यार तुमी वचून काय फायदो अब्राहमान वचून सांगलें अदरवायज यू रीड देम आउटकम फायंड आउट विच लूक Praise God. Rich man and poor man story.
Luke 16, verse 12. कोण एक श्रेष्ठ मनीस आसलो तो तांबडी आनी नाजूक सोनी वस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा बरी जेवणां करून तागोशी जियेतालो. बोरी जेवणां करून कोण काय म्हणना सारखे रिचस पार्टी तांकां हेजे तेका पडलें ना आपले पोटाचे आपलेपणाचे आहा तितली ग्रेस का सारखे अशें ओगडायता अशें तांकां ते संवसारी भाशेन एन्जॉय म्हणटा. सो बरी बरें जेवण बरी कापडां आनी मार्गेली आनी ब्रँडेड. प्रेज गॉड. मागीर आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगलो चवलांनी व्हरोन ताच्या दारवट्याशी पडोन आसतालो. प्रेज गॉड. आनी कितें दिसता तेन्ना फुडल्यान मातशें व्हडलें कितें कॉलनी आहा थंय मातशें बिजनस घालया कशें दिसता न्हू. आनी तो हांगा हे व्हडले पयशेकार आहा ते घरा भायर आपूण पडोन आसता कितें मेवतलें म्हणून अशें हय की ना. हॅलो तेजे कडेन कांय ना एटलिस्ट तुवें आसून पण कितें मेवतलें म्हणून अशें तो आसलो. प्रेज गॉड. मागीर एक दीस तो भिकारी मेलो. आनी एक दीस तो भिकारी मेलो. भिकारी म्हणल्यार भिकारी न्हू येतो तो मागीर आसलो हांगा ना थोडे बायबलान आसा तो मागीर आसलो. तो कोण आसलो तो पळयतालो मेजा वयले उरलेले कितें हाडून पडलेले तरी हाडून दिता काय म्हणून. मागीर आसलो. भिकारी म्हणजे मागता न्हू ना मागीर आसलो. भिकारी म्हणजे मागप. हो भिकारी असो हो भिकारी न्हय पूण एक आशेन रावता न्हू. मेजा वयले टेबला वयले न्हय मेजा वयले पडलेले पळय सोड्याक उडयता पळय तसले तरी मेवतले काय म्हणून तो बसलो. हे मेवना. प्रेज गॉड. आनी देवदूतांनी ताका अब्रामाच्या कोपान व्हरून दवरलो. पळय तो मेल्या उपरांत ओके आता कोण येयलो देवदूत. देवदूत. वा कितें मानन न्हू कितें रिस्पेक्ट न्हू. थोडो वेळ तो भरपूर कश्ट काडले तेणें. तेजे घाये जाले सुणे लेवताले तेजे घाये पूण मनशान वळखूंक ना. कोण मोलम पट्टी करपाक फुडें कोण येवंक ना. हॅलो हांव म्हाजी भुरगीं म्हाजी फॅमिली पुरो सायबा कितें येता. प्रेज गॉड. मी माय आनी आय हेजे भितर आमचो संवसार काबार. येस ऑर नो. Myself and I. Me, my, and myself. Me, myself and I. Me, myself, and I. Not only that, no, me, my also. No? Me, my, and family. Us. Family. आनी व्हरलो. My family. आमी Oh, Amit's. Nuclear family. Oh, सगळे कडेन जाता. my spouse and my children. Even grandparents, get out. Praise God. आणि जाता की ना पहिले कितें ग्रँडपेरंट्स इन आता ग्रँडपेरंट्स आउट. हांव म्हाजी भुरगीं म्हाजो स्पाउस बरो आय एम हॅपी. हांगा खंयचे आशेन कित्याक हे इतले पयशेकार जे कार जे नेसता ते पळोवन घर दार पळोवन कितें आहा भरपूर ग्रेसकायन भरलेलो संवसाराचे ग्रेसकायन भरलेलो. आतां कितें आहा ग्रेसकाय मागपाक खंय बसोंक ना तो पूण बसला कित्याक लागून मेजा वयले पडलेले पासून हाडून दिले जाल्यार एटलीस्ट म्हाजे पोट भरतलें. प्रेज गॉड. समजता हो भिकारी म्हणले मागून बसोंक नासलो पूण बसलोलो कितें थोडे बायबलान काड जाल्यार हे तुका मेवतलें की तो मेजा वयले पडोन आहा पळय तें खावपाक बसलोलो. प्रेज गॉड. मागीर आतां पळय हो मेल्या उपरांत आज गोडवे येयले म्हणटा पळय काय बरें बरयला पळय. आज गोडवे येयले म्हणटा तेका आनी उखलून अब्रामाच्या गजमान अब्रामाच्या कुडीक गेलो. ते म्हणजे गोपान म्हणजे ताका कुडयो म्हणटा. कितें म्हणटा घराक कितें म्हणटा आमी हाऊस कूड. ताजे कुडीन गेलो ताजे गोपान गेलो. प्रेज गॉड. आतां इतलो भिकारी कोणा जियेतालो इतले त्रासान जियेतालो इतले पिडेन इतले आख्खे कुडी घाये आसले जेवण ना दिसभर कांयच आनी बेगीनूच मरोन गेलो. प्रेज गॉड. थंय
येल्या उपरांत तितलो पळय मान ताका गावलो. स्वर्ग दूत देंवलो सकयल ताका व्हरपाक. प्रेज गॉड. हितून कितें आहा? लाजरसूय क्रिस्तांव दाखयता, रिच मॅनूय क्रिस्तांव, आनी दोगां भितर कितें आहा? हो एकदम गरीब आनी तो एकदम क्रिस्तांव, संवसारीक क्रिस्तांव. प्रेज गॉड. आतां ह्या संवसारीक गरीब मनीस जो आसलो, जे तळमळटालो, कोस्तावतालो, रोखडोच ताजे दीस गेले कश्टाचे आनी बेगीनूच देवान साश्टीक दिली ताका फावो केलो. स्वर्गदूत गेले आनी अब्रामाचे भुजमान पडून दवरले. सलभता कितलो वालोर ताका. आमकां एक 120 वर्सांचें जिवीत आमकां व्हडलें दिसता. आनी इमॅजीन साश्टीक जिवीत कितें. इमॅजीन साश्टीक जिवीत कंपेर करुया त्या 120 वर्सांचें. मी माय आनी हांय 120 केल्यार कांय ना. ना स्वर्गदूत येतलो ना आनी कोण येतलो. मी माय ना हांय करीत न्हू थंय उरतले. कोण येवचो ना स्वर्गीच्यान तुका रिस्पेक्ट कांय ना. पळया हो मेलो जाल्यार इतलो मान मेळलो, इतलो रिस्पेक्ट मेळलो. स्वर्गदूत येवन येवन ताका उखलून मेलो. पूण खूब जाणां म्हणटा न्हू हांगा जिवीत बरें जियेलेलें बरें फुडलें थिंगा कोणें पळयलां म्हणून. कोणें पळोवंक ना म्हणून तें हें दिलें न्हू दॅट यू हॅव मेमरी. तो इफेर्नन आसा तरी तेजी मेमरी, दोळे आहा, कान आसा, सगळे मेमरी आसा. फाटले उडास आसा, प्रेझेंट कितें आहा तें चलता तें उडास आसा. This is after that we are talking. So this is an evidence that nothing dies. सगळे मेमरी म्हणटा पळय आमचे सगळे उरतले. एक तर इफेर्नन आसता, एक तर देवा कडेन आसता. Only difference is you want to live in the presence of the Lord, that is called eternal life. But the one who lives in the hell is not permanent. इतले जवळ त्रासात पिडे, इतली पिडा. Bible is speaking whether to believe or no, it's my choice. Every word is an evidence. जे कितें घडलां कितें घडपाचें घडटा सगळें कितें बायबलान सांगलां पण त्या प्रमाणेच घडलां. त्या भायर आनी कांय ना. प्रेज गॉड. इवन जेजूक जर हांगा येवन सॅक्रिफायस दिवंक जाय जाल्यार पयलीं आनी कडेन ताजे पासून बरयल्लें आहा. जे कितें बरयल्लें प्रोफेसाय केल्लें ताजे पासून सगळें ताणें फुलफील केलें. प्रेज गॉड. इवन गाडवाचेर बसून तर गाडवाचेर बसून गेलो. देव म्हणटलो गाडवाचेर बसला म्हणटलो कित्याक तें बरयलें म्हणून तें बसून लेवलाचेर जेजू येवन बसून तें फुलफील केलें. प्रेज गॉड. जे कितें तुका दिश्टी पडटा जेजूच्या जिवितांत, जे कितें ताजे बद्दल बरयलें तितलेंय ताणें फुलफील केलें. सो बायबलाचें केन्ना बरयलें? 800 वर्सां पयलीं. 800 वर्सां पयलीं बरयल्लें तें उपरांत जे कितें बरयलें पळय तेंच जालें. आनी फुडाराचें बरयलें. फुडारान चुकोवंक ना. A to Z बरयल्या फुडाराक. संवसार कितें जातलें, कशें झूज मांडटले, कशें अकाल येतलो, बेबीन येतले, कशें भुकें मरतले, कितें कितें जातलें, जेजू केन्ना येतलो, सगळें सिस्टमॅटीक आदी फुडें बरोवन दवरला. प्रेज गॉड. दाखोवपाक ताजी मुद्रा एकूच म्हणटा फेल वचपाची ना. म्हणटा की ना लूक 1:37 म्हणटा की ना माझी एकूय मुद्रा म्हणटा फेल वचपाची ना. सो हे बिलीव करपाक आमकां कितें जालां? गोडे दिसती पडना पूण कसो बिलीव करतलो हांव? हाव डू आय बिलीव? वर्ड इज सेइंग बट हाव डू आय बिलीव? My action was what How I do you believed. believe? My action in the message what I believe. How do I believe? Who will give me the evidence of belief? The word of God. The word. Huh? The word of God. Faith will give me the evidence. भावार्थ म्हाका गवायकी दितलो दिसना ते वस्तूची खात्री दिवपाक. Faith will give me the. Faith will give me the evidence of the things which I cannot see. This word which is written, I can only know by faith. If I have the Holy Spirit, only I can know through the Holy Spirit is. If I don't have the Holy Spirit, I can take as a knowledge, as information, but I will not believe it. My action will show I don't believe by faith. I take it as a knowledge, but I will not believe it. संसार बुक वाचता but they will not accept Jesus. And the one who puts the faith, that person can also
So आता पळय, there are two ways of belief. We learn, right? One belief is seen, other belief is unseen. Both we can believe. Both can be believed. Seen, दिसता ते सोद मानूं येता, दिसना ते सोद मानूं येता. दिसता ते सोद मानपाक आमचे फायदा आसा. म्हाका फेथाची गरज ना. फेथ सेन्साची गरज ना. फायव सेन्सीस आसा. फायव सेन्सीस हांव बिलीव करता. कितें म्हाका दिसता, कितें म्हाका फील जाता, कितें हांव आयकता, कितें ते सगळे सेन्सीस यूज करून I can feel the smell, I can feel many things and believe them. Even by feeling, can I see the air? But can I feel the air? म्हणजे म्हणून जायना, वारो ना, कितें म्हाका दिश्टी पडना. दिश्टी पडना म्हणजे वारो ना. I can use another sense called feeling. I can feel. Hello? So, थोडे वस्तू फील करून बसून आम्ही बिलीव करू येता. सोद मानूं येता. Yes or no? थोडे वस्तू आता फील जाता, दिश्टी पडना पण फील जाता. आणि दुसरे बिलीफ आहा पळय, हे फायव सेन्सीस आहा पळय, थंय ताचे लिमीट सोंपता. फायव सेन्सीसाचे लिमीट सोंपता आणि त्या उपरांत खंयची सेन्स युटिलायज जाता? फेथ सेन्स. That is why faith is the evidence of the things. Faith picture at the beginning. Praise God. I can see you and her. Praise God. But can I see anybody is between you and her? How do you? How do you see? You may not see anything, but I can see angels in between. तुमच्या दोगां भितर आज बोलवो म्हाका दिसती पडटा. कसो दिसती पडटा म्हणलो? खंयचे दोळे यूज केले? ह्या दोळ्यान The closed eyes. I don't need to close. With the same eyes I can see. The one where he closed. Huh? The one where he closed, when you see this one face, right? Yeah, but you don't need to just close and see. I can see because the word says no. Faith, by faith, I don't need unseen evidence. Faith is unseen evidence. Right? What is unseen, I can take the evidence of faith and I can believe. I am supposed to believe what I cannot see by faith. भावार्थ उद्देशी जे कितें म्हाका दिसती पडना ते हांव पळोवं येता आनी स्वतूय मानूं येता. कशें कळटलें? दोगांय भितर हात पडवे हांव भितर दोगांयचे मदें हात पडवे हांव म्हणून बिकॉज ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर अशें म्हणटा की तुमच्या मदें हात पडवो आसा. प्रेज गॉड. हालेलुया. 6,000 angels around one. Thank you, Jesus. Hallelujah. So, नोटा बिलीव कशें करप? आनी तितूनय मातशी चेंजीस जाल्या. जे आमी पळोवन बिलीव करता न्हू, ते बिलीव म्हणटा आमी आतां अनबिलीव. नो मोर दॅन बिलीव. सोत मानता म्हणटाले न्हू, दिसता ती वस्तू, ती आतां दिसता ती वस्तू आतां कितें म्हणटा? ऑन पावर. अनबिलीव कितें म्हणटा? ऑन पावर. अनबिलीव, ऑन पावर म्हणजे कितें? भावार्थाची ना ती वस्त. भावार्थाची ना ती वस्त अनबिलीव. ऑन पावर. भावार्थ ना म्हणून तुका दिसता तेजेर तूं पातयताय. दिसता ते तुका खरें दिसता, सोत दिसता. प्रेज गॉड. आणि जो कोण दिसता ताका पातयेवन चलता, ही इज ऑलवेज अ लूजर. लूजर. जो कोण दिसता ताका पातयेवन चलता न्हू, ताजेर डिस्ट्रक्शन आहा. आणि जो कोण दिसना आणि पळयत पुस्तक म्हणटा त्या प्रमाणे चलता, दिसता ताजेर पावलां घालून चलता, ही इज गोइंग टू लिव इटर्नल एव्हरलास्टिंग लायफ. प्रेज गॉड.
हालेलुया. सो कितें करपाक जाय आमच्यांनी भावार्थाची एक्सरसाइज करपाक गरजेचें. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. या Here's what happened. Why distraction? सगळ्यांक जाय कितें चलता तें. Thank you Jesus. Yes, ask the question. Yes, yes. She's not preaching. I'm preaching here. You asking something? गरजेचे काय चालत नाही. चड गरजेचे म्हणजे हां. दिसता ते आमी ते आमकां जे कितें दिसता पळय ते आमकां फटयता. उलयताय जे हा? दिसता ते आमच्या लागीं उलयता सारकें. ना उलयता बरें आहा पूण आमकां फटयता. उलयता वय खोटीक उलयता. आमकां जे दिसता ते फटीक उलयना. म्हाका जे फिलींग करूंक लायता पळय खूंय फटवता. हांव फटवता जे कितें दिसता ते प्रमाणे चलता ते फटवता. सो तेका सोत मारून चलता पळय इतलीं वर्सां पळय सोत मारून इतली चलताली. जे कितें दिसता पळय फायनल. जे कितें दिसना ते आउट ऑफ डिक्शनरी म्हणटा पळय ते म्हाका काय रियल दिसना. सोत दिसना ना न्ही. सो दिसना ती वस्तू आमकां कितें करताले ना सगळें दिसताले आनी तेजेर आमी केलें फोकस नासलो इंटेंशन नासलें कांय ना. प्रेज गॉड. समजता. सो दोन बिलीफ आहा. एक बिलीफ जे आमकां दिसोन येता ते बिलीफ हो फायव सेन्सीस बरोबर येता ते बिलीफ अनबिलीफ म्हणटा. आनी जे दिसती पडना पळयत पुस्तक वाचयता पण दिसती पडना आनी तेका तूं सोद मानताय तेका म्हणटा ऑर्गेनीक सोद मान. आतां पळया कितें सोद मानपाचें आतां आमचेर दिसना. दिसता ते वस्तू दिसना. दिसता ते तुजें दिसवणपण आसा. बिलीव करी जाल्यार. दिसना ते बिलीव करी. बिलीव म्हणजे जाणा न्हू कितें तें. सोद मानप म्हणजे कितें. सोद मानप कितें एक्शन. आतां म्हाका सांग दिसता ती वस्त दिसता ती वस्त तेका कसलें एक्शन करतलो तूं. दिसता ते वस्तू आमी नाका. आता दिसता ते वस्तू कसोन तूं बिलीव करतलो. म्हाका दिसता. दिसती पडटा न्हू तेका एक्शन आसा. Action ना. सो दॅट बिलीव इज हाऊ कॅन यू कॉल दॅट बिलीव. Oh, they are not priority. नो नो हां बट दॅट वी रियली बिलीव. एनी प्रॉब्लेम कम सिकनेस ना आवय पयले म्हणल्यार ते बिलीव जाता आवय ते करूया अदरवायज यू गो एंड सी हाऊ मेनी हॉस्पिटल्स आर फुल. बट फॅक्ट म्हणटा ते सगळ्यांक जाता. दुयेंस सगळ्यांक जाता. होय ट्रुथाचेर देवाच्या उतराचेर सोद मारना पूण हे नॉर्मल कित्याक जाला पयले जाता कित्याक सगळे नॅचरल नासतात. थोडे देवसरा कडल्यान येता थोडे म्हाजेच ओल्ड डस्टा वयल्यान येता. थोडे एन्सेस्टर कितें आहा पळय हेरिडिटरी तितून येता. प्रेज गॉड. स्पीकिंग यू आर टॉकिंग. प्रेज गॉड. सो हांगा उलोवप कितें दिसती पडटा तें वो दिसती पडना तें. दिसती पडना ते तेका एक्शन जाय पडटा. आनी तो एक्शन कसलो भावार्थाचो. हांगा भावार्थाची एक्शनाची गरज ना. कित्याक हांगा दिसता जाल्यार एक्शन कितें करतलो. यू आर स्ट्रेट अवे बिलिव्हिंग. स्ट्रेट अवे तेका सोद मानता आमी. दिसता तेका एक्शन ना. एक्शन म्हणजे कितें तुका दिसता तें एक्शन करताय तूं. जस्ट बिकॉज यू कॅन सी यू बिलीव एंड यू आर डुईंग एक्शन. नॅचरल एक्शन्स जाता. बट वॉट यू कॅनॉट सी थंयच्यान तें दिसना तें नॅचरल एक्शनान कशें हाडटा पळय नॅचरल पळोवन तशेंच जें कितें दिसना जें कितें बायबल वाचयता त्या प्रमाणे घेवन जें दिसना पण दिसता जाल्यार म्हाजें एक्शन जावपाक जाय. Depending on the written word of God, Asamic. That word of God right now no super, but you will experience supernatural. Praise God. Correct.
लागला तेव्हा घेतलो आणि पोहोचना पण राईट नाव ती नॉट सुपरनॅचरल फॉर मी बट दॅट इज सुपरनॅचरल ॲज यू कीप ऑन डुईंग इट यू विल एक्सपिरियन्स why supernatural because natural has limit and this what you cannot see takes you to the above limit it is limitless. Like natural will go and on the place of the natural, the supernatural will take. No, natural is there. That natural has some limit, but beyond that, this is what is called supernatural. But when we believe something, natural will go from there. What we believe for the supernatural will come on that place. Your action, whatever action you are doing. If your action of faith, definitely it will take to the supernatural. But it takes process. This word of God, what we cannot see, is a spiritual spirit. It takes to you in a spiritual realm. From unseen. There I don't need my physical eyes to see. Yeah? कुणीच्या डोळ्याने म्हाका पळोवंक मेळना जे कितें म्हाका दिसना. हे दुर्गा बाय कितें आहा म्हाका दिसता? Praise God. ह्या दुर्गा बाय कितें आहा तें म्हाका दिसना. ह्या दुर्गा बाय दिसती पडना जाल्यार आत्मीक जिवितांत कितें आहा, आत्मीक संवसारांत कितें आहा तें कितें दिसती पडटलें? That does not mean that I cannot see. God has made me to see what is there in the spiritual kingdom. Through His word. Praise God. दिसती पडना आत्मीक संवसारांत कितें चल्लां काय? कितें चल्लां आत्मीक संवसारांत? कितें आहा आत्मीक संवसारांत? आणि तुवें कितें सगळें कितें चल्लां पळय तें सगळें कोण दिता असली कळगी? सो तशेंच आतां मेले उपरांत कितें काय? मेले गेले काय बात? वन लायफ एन्जॉयमेंट गुड पार्टी बेस्ट लायफ करूया म्हणटा आमी ओय बेस्ट लायफ बेस्ट पार्टी बायबल क्लियर म्हणटा दिसता तेका तो पात्याका फटवलो तो कोणाक पडलो तुझे एंड डिस्ट्रक्शन आसा तूं 120 वर्सां पासून केलोय पासून एंड डिस्ट्रक्शन आसा प्रेज गॉड पूण तूं देवाच्या पुत्रान आसाय आनी देवाच्या मुद्दो कितें सांगता तें सोत मानून चलताय सोत मानून म्हणजे बॅकअप विथ एक्शन बिलीव म्हणजे देवाचे पुत्र जे बिलीव करता तेका म्हणटा एक्शन आसा an action वो action कितें faith भावार्थ म्हणजे कितें दिसना ती वस्तू तुका खात्री दिवपाक ती भावार्थाचो एक्शन जाय म्हणजे कितें जे दिसता आनी हांव एक्शन घेता दिसता म्हणजे कितें कोण मेळोंक गेलो हांव गेलो म्हणून दिसता म्हाका म्हणून हांव घेव आतां सॅम्युएलाक ताळो आयकूंक येयलो सॅम्युएल रातचो भितलो लावलो डी आनी उठ्ठा आनी सांगते ताचे प्रिस्ट जो आसता एली ताका सांग दुनिया कित्याक खबर तर म्हाका कितें म्हणटा तो आपल्यान हॅलो आपल्यान आपयला म्हणटा की आपोवना आपल्यान आपोवना ते पण आवाज कोणा सो पण त्या आवाज कोणा ऐकून येलो हॅलो प्रॉफेटाचो आवाज आवाज कोणा ऐकून येलो एली जो प्रिस्ट आसा ताचो आवाज ऐकून येता नाल्यार अननोन आवाज आला तो कित्याक वयतलो जेवेन पासून आवाज ओळखूंक पावता कोणाचो आवाज पळय हालेलुया आपयता एली गो दिसता पण कोण उलो मारतालो देव मारता जायते फावटी आमकां दिसता कळना कोण उलो मारता काय आसूं कितल्या फावटी आमी बिजी करता आणि स्पेशली तूं डीप दिता स्पेशली तुका वेल्युएबल टायम तूं कोणाक दिताय कसल्या टायमार करून देव तुका कसल्या टायमार तुका उठयता प्रेज गॉड मिडनाईट प्रेज गॉड आता एक फावटी आपयले दुसरे फावटी आपण आपोवना तूं वचो न्हीद म्हटले स्टोरी अनेकदा आवाज येता सॅम्युएल कितें म्हणटा अनेकदा वचोन सॅम्युएलाक गावता पण जे फावटी कितें तो पिसो इतलें ना न्हू आवाज सॅम्युएलाचो पण आपयता कोण प्रेज गॉड आमकां कितल्या फावटी उलो मारला कितल्या फावटी हांव आयकला
आमकां कितें फावटी उलोवपाक आमच्या नांवान गॉड नोज अस बाय आवर नेम. आमी केन्ना आयकलां केन्ना एक्सपिरियन्स केला? I have experienced this 2 years back. चोपडान कोविडाच्या टायमार 2-3 म्हाका जाग जाताली. 2 दीस जाले, 3 दीस जाले, पूण हांव जातालें देवपाक कितें जाय तुका म्हाजें इश्टां तुका फ्लॅश सायज पास गॉड. आनी अशें करून म्हाका देवाची थोडी म्हाका येवजून म्हाका सजवताली कितें तरी सोदता. आनी I was in the intercessory group first. So I thought maybe God wants me to intercede for the people. So I started interceding that time. First 2-3 days, 1 month सुमार म्हाका राग येवपाक लागलो. हीच जायना न्हू, उठपाक पडटा. सो अशें करून हांव देवाचो ताळो आयकूंक लागलें आनी intercede करूंक लागलें. हांव ग्रोसरी करपाक लागलें मेलेल्यान पासून परगटवेच्या पत्न्यांक लागून. आनी अशें करून देवान म्हाका हांगा हे सारकें वाडयलां. Praise the Lord, hallelujah. Praise God. असो न्हू केन्ना कितें आमी टीप दिलेले आसता. रातचो स्पेशली जेन्ना स्पिरिच्युअल बॅटल जाता तुमी आंख पडवी आनी देवस्थानामध्ये झूज मांडटा आमी न्हिदलेले आसता त्या टायमार आमकां देव उठयता. न्हिदोंक दिना, न्हीद पडना पाहिजे आसता. उठ आनी कितें म्हणटा एक्चुली आमी त्या टायमार आमचे कडल्यान मागणें मागता इंटरफियर जावपाक. आमच्या कडल्यान म्हणटा डान्सान तरी उठून आमी स्टार्ट करूंक जाय प्रेयर करून. एक 15 मिनटां आनी प्रेयर करून जाल्यार न्हीद. पूण जेन्ना तुका उठयलें जें भिना तें देवान उठयलां. एके भाशेन तो टायम तुवें वेस्ट करूंक जायना. जाता तितलें तें जिवेचे वेळार कितें तुवें गॉट इट न्ही. न्हीद पडना जाल्यार कितें करता आमी एक सायडीन तो टायम तसोच मेळटा. Praise God. म्हाका तो 2-3 मिनीट जालो असो कळ्ळें न्हू. म्हाका तेन्ना कळ्ळें म्हाका ह्या कितें तरी जाय म्हाजें म्हाजें कितें अशें फेस करपाक. फेस करताली हांव की ह्याचो उतर नासलें म्हाजे कडेन. सो फेस करून म्हाका देवान उतरांनी वाडयलें. कित्याक हांवें ताचो ताळो तो आयकलो. सो ताळो आयकप इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर यू. Thank you, Jesus. थँक So, यू. even ताळो आयकून एकएकदां आमकां म्हणजे न्हिदलेलो तरी सुटून उठटा आमी. कितें तरी स्वप्न हो कितें दिसता काय उठटा तेन्ना एक्चुली आमकां देव कितें तरी सांगूंक सोदता. ना सांगू न्हय आमकां आमचे कडेन प्रेयर मागता म्हणजे प्रेयर करप. डान्सान उठोन फक्त प्रेयर करीत जाल्यार देर आर स्पिरिच्युअल बॅटल्स जे जाता पण देवाक आदार मेळटा. सो आज फुडें झूज मारपाक आमचे इतल्या कुठं म्हणपाचे ना प्रेयर करून उठता. Praise God. Like for example, we met my daughter was not well. Mike. Praise God. When my daughter was not well, I managed to sleep next to her in the hospital. म्हाका जें उठयत आलो आनी ताका उठ आनी मागणी चालू दवर आनी हांव कंटिन्युअसली मागणी चालू दवरतालें. सकाळीं 5 जायचं, 4 जायचं, कंटिन्युअसली कामसान आसतालें. आनी सेम 2 दिसां पयलीं अशें घडलें. हांव मागण्याक बसलेलें सांजचें आनी भुरग्यांनी म्हाजे कडच्यान चाय मागली, कॉफी आनी सँडवीच. हांव कामसान उलयतूच गेलें. आय डिड स्टॉप डावन आनी ऑल ऑफ सडन म्हाज्या फ्रिजाच्या फाटल्याचें उदक येयलें सकयल. हांव एक कॉफी आनी सँडवीच घेवन हांवें सकयल पळोवना आनी उदक सगळें लीक जालें म्हाजे सकयल. आनी हांव असलें आनी टर्म्स म्हाजे चालूच आसले हां. इवन दो आय वॉज मेकिंग अ कॉफी नॉट द टर्म्स वॉज लायक इट वॉज ऑल ओनली आनी हांवें तें सकयल पळोवना बिकॉज आय वॉज टेकिंग कॉफी आनी सँडवीच इन माय हँड. आनी अशें घसरून पडलें. दोनी पांय क्रॉस जाले आनी वचून भिंतीर आपडलें. बट स्टील वेन आय फॉल ऑल्सो कॉफी सायडीक पडली, ताट सायडीक पडलें, कॉफी आपडली. बट थँक्स वचून ऑन म्हाका कांय लीक लागूना, कांय लीक जावना म्हाका. हांवें पांयाक पडलें कांयच ना. सो दॅट्स हाव आय नीड प्रे कंटिन्युअसली. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Even आमचे कितें आहा प्रेयराक त्या टायमार प्रेयर केल्यार इट्स कम्युनिकेट म्हणजे देवाक इंटरफेर करपाक आमी हेल्प मागता. पण दॅट इज नॉट ऑल एक्चुअली. कितें आहा जायते फावटी आमकां देवाचे उतर पयलीं आमकां शिकयतात हाव टू हॅव दॅट नेचर ऑफ गॉड.
nature of forgiveness, giving is required. Many a time I am good in some areas, but some areas I am not so good. When it comes to forgiving, when it comes to love, when it comes to prayer, when it comes to bless, when it comes to forget. So in these areas, जायते areas अजूनही आमचे construction चालू आहे. अजूनही complete जाऊन नाही. जायते एरिया आम्ही मोठा एक एरिया स्ट्रॉंग जाता, पण दुसरी एरिया आम्ही अजूनही उसकत असतो. समजता नाही. म्हणून देवाचे उतर घेऊन आमका पुढे घेऊन पहिले म्हणजे कितें the moment when anybody sees you, they should see you as love. तुका पहिले भितर मोग उत्पन्न जावपाक जाय. That kind of experience. See, the moment God is love, no? आता देवाक आमी love कित्याक म्हणटा? We can see Jesus full of love. How? Everything what he is all giving. जे कितें ताणी कितें केलें सगळें दिवपाचेंच. What question? आता डिफरंट एरियाज असतात लायफाचे. डिफरंट एरियाज असतात लायफाचे. सो आमी जेन्ना एक दोन एरियान स्ट्रॉंग जाता, पर्टिक्युलर एरियान आमी वीक आसता, सो त्या एरियाचेर आमी सगळं कन्फेस करीत रावले पर्टिक्युलर स्क्रिप्चर्स. Yeah, at that time, खंयचो weakness दिसता एक खंयचे एरिया जे आतां अजून पडटा. I am strong. Just simple कितें joy of the Lord is my strength in any area we live. So देवाचे जे एरिया आमी वीक पडटा ते एरियान एकूचदां रिकवर जायना. We have to again and exercise on it over and over again. So faith exercise जावपाक जाय आनी faith exercise through grace तो क्या भरून घेता. So there is that weakness does not remain, that becomes more strong because God is involved in it. His grace is involved in it. कृपा थंय आसता. Praise God. Praise God. So believe म्हणटा, स्वत मानव म्हणटा. स्वत मानव दोन तरेचे कळ्ळें की ना? एक स्वत मानव दिसती पडना तेका आनी दुसरे स्वत मानतात आमी दिसती पडटा तेका. आनी दिसती पडटा ते आमचे निसवणपण हाडटा. दिसती पडना ते आमकां एवरलास्टिंग लायफ, शाश्वत जिवीत दिता. सो हुंय बिलीव करपाचें. खंयचें बिलीव रायट आमकां? चडशे आमकां ट्रेन जाल्ले आहा. दिसती पडटा हे स्वत मानून चलपाक जाय. नाजाल्यार लोक म्हणटलो संवसारचो कसो आवटो पिसो हे कितें हेंचें चल्ला. अरे दिसता ते स्वत मानचे जाग्याचेर दिसना न्ही स्वत मानचे म्हणटले. सो पीपल ऑफ दीस वर्ल्ड विल से यू आर द फूल. हो संवसार म्हणजे तो व्हडलो येदोलो पिसो पडना. कित्याक नोवाकूय सांगलें लोकांनी कसलें पिशेपण रे. दोनयान ते बोट बांदता वो काडटा लँडाचे हांगा रेवाचे हे मारता. बोट बांदता. प्रेज गॉड. हालेलुया. जेन्ना बोट बांदता दोरया कशी बांदता की ना? हांगा दोरया बिरया कांय ना. रानूच रान आहात आनी जमनीचेर आतां हो बोट बांदता. लोक आसतलो ना? अलग पिसो म्हणटा ते दोरी दिसता. ओके. आतां आमी दिसता न्ही तेका पिशेपण दिसले. आतां दिसना ते आमी स्वत मानता. ह्या संवसाराक पिशेपणूच जातलें न्ही ते. ह्या संवसाराक पिशेपण जातले. सो ह्या संवसाराक कळना की कितें चलता तें. कित्याक हें दिसना ते वस्तू दिसपाक जाल्यार पयलीं पळयत वचपाक जाय. आनी जेजूक स्वत मानल्यारूच म्हाका पळयत वचपाक एक फुकट देणी मेळटा म्हाका. सो म्हाका शिफ्ट जावपाक जाय. दिसता ते सोडून दिसना तितून पावपाक जाय. प्रेज गॉड. आनी देव स्वत मानता म्हटल्यार म्हाजे एक्शनूच भावार्थाचे कोरणी जावपाक. भावार्थाची कोरणीच म्हाका दाखोवन दिता की हांव बिलीव करता. हांव स्वत मानता. म्हाका दिसता दोळ्यांनी कितें कितें घडटा, कितें कितें चलता. एम आय टॉकिंग ते दोज थिंग्स? हांव ते उलयता जे म्हाज्या दोळ्या फुडें कितें घडटा तें, कितें चल्लां तें, कितें प्रॉब्लेम येयला तें, हांव उलयता. म्हाका कितें जाय पळय देवाचें उतर प्रमाणे. Praise God. So that is what taming your mind is a continuous process.
there are so many areas we are still weak. जायते वाठारांनी मी अजूनही अस्कोत आसा. हय. आता आमी जायते एरियांनी आमी कॉन्कर केल्यात. म्हणजे कितें? नेम करून करून म्हणजे कितें? जायते भागांनी आमी जैत केला. पयत वतलो. ओके? तेका जाय देवाची उतरां. आनी हें उतर एक सांगता आनी म्हाजो सोल एक सांगता. सो म्हाजो सोल जो ओबिडियंट हाडूंक जाय तेका टेम आनी ट्रेनिंग करपाक जाय. जशें आमी जनावरांक ट्रेन करता जाणा न्हू. खंयची जनावर आतां आमी ट्रेन करूं शकना म्हणून ना न्हू. सगळे इवन वागाक पासून आमी ट्रेन करपी न्हू. आं करता आमी सर्विसीन पयला. हांवें पयला सर्विसीन. तुमी पळोवंक ना? हय एकूय जनावर ना कितें इवन तो डंप जनावर पासून तो कितेंय करूं रेडी आहा मनशाचेर ट्रेन केलो म्हणून. प्रेज गॉड. आं? प्रेज गॉड. पॅरट कॅन टॉक बट व्हॉट अबाउट अदर बर्ड्स? तांकांय आमी शिकोवंक शकता. इतले पावरफुल आमचे हालेलुया. थँक यू जीसस. सो जनावरांक जशें आमी टेम करता. टेम म्हणजे तेका ट्रेनिंग करता. आमकां कितें जाय तें तेका शिकयता. तशेंच म्हाका देवाचें उतर कितें म्हणटा तें शिकोवपाक जाय. Take the mic. What do you think? Last week, people last week used to tell, like, I used to tell myself, used to tell yourself, like, scriptures, you used to tell yourself, like, no, I'm not in that, I'm out of that, when you are there. So you're telling yourself, like, and your soul is to get angry with that, you used to make it, saying that scripture again and again, to make your soul understand, yes, you're not in the lab, you're not in lab. So how you used to make your soul understand, to agree, to believe? पहिले जेन्ना म्हाका पयशांची गरज आसली न्हू आनी हांगा कितें म्हणटालो संवसाराचे प्रमाणे कितें पयले सगळ्याक मागलें सोयऱ्या दायऱ्या वळखीच्या फ्रेंड हे कोणें म्हाका पयशे दिना आनी म्हाजे EMI भरपाक लागले बँकेक फाटलें लागला कित्याक हांवें लोन काडून पासून जुगार करून गेलो कोण कितें आहा गो असो हॅलो क्रेडिट कार्ड हे स्वायप करून पासून जुगार घेवन गेलो आहा कोण असो सगळे काबार केले खावयले मागीर सारकोच काबार कांयच ना लेवलार न्ही सारको अंडर डेप्थ कोणाक पावलो ते आनी बारीक जायना म्हाजे कडेन तशें लोन बीन काडून गावता कोण हॅलो हा लोन काडून सो हांगा सो ते लोन आतां फारीक करूंक जायना. Why brother like that? But you were that time. Why it was like that? You were addicted because of that in that way, or for what it was? It provokes you. See, once you start doing that, no, it provokes you. Your mind सुंदर उठता. तुझे mind गुलामपणा उठता. You lose your control. तो गुलामाचो आत्मा. हय. तो देवाचो आत्मा. तो विरांतेचो गुलामाचो आत्माचो माझो कंट्रोल म्हाजेर उरना पण म्हाका जाय तशें हालयता. हांव एक रोबोट कसो जाता. तो निसंतन पावूंक सोदता तो. एके भाशेन आत्मा. हय पण कितें आहा आपल्या हांव डिसीजन करता आहा आयज गोंयचो ना एकदां काय जालें हांव इतलो अमावंट शिकलो की आहा इतले अमावंट व्हडलो अमावंट येयलो की बायलें म्हटलें हे फुड्यान वचप ना हे घालया तुजें क्रेडीट कार्ड हे तुजे पयशे घेतलेले हे सगळें कर सारकें आतां आनी केन्ना आनी वचना शी नाका आमी सगळे सायबा समजता न्हू आतां सगळे हे ती लायज तो आं इज अ लाय ऑल्सो. No, that lie you got lakhs of rupees overnight and you paid off everything. आता नाका होयचो ना सगळे आनी म्हाका दिसता की 2-3 दिन वचोंक ना. हॅलो आयकता कोंकणी प्लीज. कोंकणी सांगता
ओके टाइम झाला म्हाका आपयता बेगीन Question and answer should be talked. Okay, धा मिनटां सो हांगा म्हाजी स्टोरी ही सिस्टम म्हणटा म्हाका म्हाजी स्टोरी काड म्हणटा आनी दाखय म्हणटा आमकां प्रेज गॉड आयसा 12 वर्सां जाली सारको हांव कोणाक पडलो 12 वर्सां जाली प्रेज गॉड सो हांगासर कितें जालें गेलो आपल्या हितून म्हणजे बेश्टो वचोंक ना हांव जेन्ना वचून ती बी वखनाय तेन्ना वचून तूं तुका मेळना पयलें कितें हांव खंय जात्रा जाली खंय गडगडो जालो खंय मडगडो जालो खंय ल्हान खेळप रातची 11 जाली 12 जाली 11 जाली आनी ती बारीक मोठे चिकन बरें ते लो जे बारीक केले पळय बिरो हे आतां व्हडली बी व्हडले एक पावलो चलवता आनी हांगासर खूब गेले पयशे भायले खंय पासून तेजे घरा कडेन हाडून येयले अशें रेडी फारीक करपाक याद पयशे हॅलो भायले सोडून ना भायले सोडून हाडले मातशे क्रेडीट कार्डाचे तुज्या घरा कडेन कितें जालें हाड तेणें हाडले बाबड्यान लाखांनी पयशांचे क्रेडीट कार्ड आनी घेवचना म्हणून पयता जाल्यार आनी सगळे वसत ते उडयले पळय कसो कंट्रोल दिसता हांव करचो ना पण भितर हांव तुजें कंट्रोल करना सो दिसता तुका कितें हांव आनी कांय करचो ना पण तुजें मन तेच वेळार म्हणटाय पण तुजें मायंड म्हणून क्रिएट करता म्हणजे ओडून व्हरता म्हाका असं दिसतालें कितें जेन्ना पासून घरांतल्यान खंय वचना सुशेग हय कोमटीक धरून कंट्रोल ओडून व्हरता कशें दिसतालें That force was pulling me. हय धरून ओडता पळय तशें दिसतालें आनी थंय वचून पयशे ना आसले जाल्यार बरें मजा केलें ना आतां परियसन थंय वचना जाल्यार सूख जायना सूख म्हणजे कांय ना कशें दिसता कांय बरें दिसप ना खंयच्याहूय जाता प्रेज गॉड सो हांगा कितें आहा तुजो कंट्रोल वयता हांगा कितें आहा या Yeah. 100% In that area. Yes, in that area. In negative, you are pulled completely. You are pulled. Yes. Yeah. And you don't want to come out of it because you are very contained and you can handle that. English is that तुम्ही सांगतो Okay, let us say no. Praise God. Okay. God आहे. You are only under that situation where you are handle that negative situation. सांग. And negative. Negative. And totally negative feeling. Negative feeling or तुझो in fact negative feeling leave it. You have no control over it. Yes, you are under. Self control is gone. You are possessed like by the devil. Possessed. Total possession. हय तुझे कितें जेन्ना तूं एक गोष्ट परत करताय तूं गुलामपणान उरताय स्ट्रॉंग होल्डूय तयार जाता ती चिंतना येता आनी तुका कितें जाय तें करिनाय तुका जाय तूं उलयताय तुका करतलो म्हणटाय पण करतलो कितें तेच तेजे देंवचाराक जाय Say for example, brother, for children like some children, okay, जशी थोडे भुरगीं ब्रदर पळयता तांकां खबर आसता मोबायल पळोवपाचें नासता इट इज नॉट ते बरें न्हू पण जशें मोबायल दिसलो आपली सगळें काम सोडून मोबायला कडेन हे म्हणजे एडिक्शन आता डेंजरस म्हणजे मोबाईल ते सेम होय सेम गुलाम न्हू आता या मोबाईल पळयना जाल्यार खंयचे कांय नाका दिसता जमोनी नाका दिसता आणि सपोज भुरग्याक इच्छा बसले हां सो जेन्ना जेवण बरें नासता आनी जेवण म्हणटा हांव तुका मोबायल दिता म्हणटा जाल्यार आवय तूं कितेंय घाल कितेंय घाल